गणेश सर एस टी रिजर्वेशन बिल काल लोकसभेत पास जाल्लें तुका कितें सांगचें? पयलीं सुवातेर हांव आमचे माननीय पंतप्रधान मोदीजी तेजी टीम सगळी आनी जे लोक BJP बरोबर आसा सपोर्ट करपाक त्या लोकांक हांव सगळ्यांक धन्यवाद दिता. पूण एक गजाल मुद्दाम करून सांगतलो तुमकां, हें बील पळय काल जें पळय पास जाल्लें तें ऐतिहासीक बील आसा. पूण तेजे पयलीं हें बील खूब पयलीं पास जावपाचें. पूण ऑपोजिशनान खुबशे मदीं अडथळे हाडले कारणान हें बील तें जें पळय बेगीन जावपाक जाय तें जालें ना. आतां प्रयत्न आसतले सरकाराचे आनी हे प्रयत्न जाल्या पयलीं तेन्ना कशें आसा की आमचे मुख्यमंत्री माननीय डॉ. प्रमोद सावंत आनी तेजे मंत्रिमंडळाचे सहकारी आनी बाकी सगळ्या लोकांनी आमचे BJPचे लिडर ह्या लोकांनी जोड धरून हें बील काल पास जालें. खंय लोकसभेक जालें. पूण हांव एकच म्हणन की बील पास जालें म्हणून जायना. लोकांचे पळय लॉंग पेंडींग जी पळय डिमांड आसलेलो न्ही तो डिमांड जर खरे पद्दतीन जर तो चालीक लागलो जाल्यार येता त्या पोटकलीक 2027 इलेक्शनाक ह्या लोकांक रिजर्वेशन मेळोंक जाय. परत एकदां सगळ्यांचे जे लोकांचो हितून भितर सहभाग आसा त्या लोकांक हांव मनोमनी धन्यवाद दिता. थँक्यू. जातलें 27 जातलें म्हणटाले रिजर्वेशन गोंयांत. प्रयत्न केल्यार शक्य आसा, टायम आसा तितलो आनी आमकांय विश्वास आसा की आमचें जें पळय डबल इंजीन सरकार आसा न्ही तें शक्यतो हें दिवपाचे प्रयत्न करतले अशी आशा आसा.